वास्को सप्ताह जो 125वो रौप्य महोत्सवी सप्ताह वास्को श्री दामोदर भजनी सप्ताह जो कालच्यान सुरू आशिल्लो आणि आयज समाप्ती जाल्या तेजी। काल पासूनच्यान आमी धार्मीक विधी तशेंच वेगळे वेगळे कार्यक्रम जे मैफली आशिल्ली त्याच बरोबर वेगळे वेगळे जे दिंडी पार आसा त्या बरोबर जे लोक हांगा येतात गोंयकार न्ही तर गोंयकारा बरोबर जे भायले लोकूय आसा सगळे लोकांनी आयज ह्या समाप्ती बरोबरूच कालच्यान धार्मीक विधी आणि तशें जो स्त्रीफळ जे दवरून सप्ताह सुरू जाता त्याच बरोबर जो आयज स्त्रीफळ जे खारेवाड्या हांगा समाप्ती जाल्ली आसा तेजें विसर्जन करून समाप्ती जाल्ली आसा आणि त्या भितर गोपाळकाल्याच्या भितर जी मिरवणूक येता ती देवळान परत येता आणि असो हो कार्यक्रम 2 दिसाचो म्हणजे कालच्यान आणि आयज पर्यंतच्यान हो कार्यक्रम जाल्लो आसा। तर सगळे गोंयकारांनी म्हाका दिसता ह्या उत्सवान सहभागी जाल्या आणि खरीच हो जो आनंद आसा तो घेतलेलो आसा। आणि आमकां सांगिनशें दिसता गोवा न्यूज नाव ह्या चॅनलान खास करून जे विधी जे पार येतात जे दिंडीचे पार येतात एकूण 7 पार येतात आणि 7 भितरचे 6 जे पार आसा ते वेगळे वेगळे समाजातले जे पार देवळा कडेन येतात आणि रातभर हो जो पार येतात आणि ताची आमी फेसबुक लिंकाचेर आमी तांकां लायव्ह केल्ली आसली आणि जर कोणाकूय जर चुकले आसत आणि कोणाकूय पळोवपाक जाय जाल्यार तांच्यांनी फेसबुक लायव्हान वचून अवश्य पळोवचें। जशें आमी काल स्टार्टींग आमी लायव्ह दाखयले की जशी श्रीफळ दवरून आमी जेन्ना सुरवात करता सप्ताहाक त्याच बरोबर आयज समाप्तीचो जो कार्यक्रम जाला तेची आमी आयज तुमकां लायव्ह दाखयली आसा। परत एकदा तुमकां सगळे गोंयकारांक समस्त गोंयकारांक परत एकदा उनुरीत परबी आणि सगळ्यांनी ह्या चॅनलाक फॉलो करचें सबस्क्रायब करचें आणि कमेंट करचें। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं कारण तुमी खूब सपोर्ट आमकां दिल्लो आसा। देव बरें करूं। ओम साई नमो नमः।
सप्तकाक येयला तूं आनी पयले फावटी येयला आमी वार्षिक सप्तकाक येता आनी आयज पळयता राम बाबाचो चरणी आमी नमन करपाक येयल्ले आसा आनी हे फावट 125वो सप्तक उत्सव आनी म्हाका दिसता कितलेशे भावीक आयज रातभर हांगा देवाचें दर्शन घेवपाक आसतले आनी अशेंच सप्तक दर वर्सा बरे भशेन वचून आनी सगळ्यांक समृद्धी करून आनी जे आमी आयज पळयता पळय एक चारान हांगा सप्तक मनयता तशें फुडें बरे भशेन सप्तक मनयता. वास्कोचे दामोदर सप्ताहाच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. आमी दामोदर सप्ताहाच्या निमित्तान देव दामोदर दर्शन घेवपा खातीर हांव आयिल्लो. म्हज्या बरोबर आमदार बाबदाजी साळकर आनी संत बाबोळकर हे दोगूय जाण आसा. आमी एकंदर पळयता की वास्कोचो दामोदर सप्ताह हो तो सकयचो उत्सव. गोंयभरच्यान लोक ह्या सप्ताहाच्या निमित्तान हांगासर येता आनी एका स्टेट फेस्टिवल करचे म्हणजे आमच्या दोन्ही आमदारांची मागणी आहा, संकल्पाची आहा, दाजीची आहा, ती स्टेट फेस्टिवल करचे. दोगांयनी आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटा कडेन फॉलोअप करून फुडल्या वर्सा पर्यंत एका स्टेट फेस्टिवलाचो दर्जो दिवचो जेणे करून ते आनीकूय बी खूब बऱ्या पद्दतीन आमी फेस्टिवल हे मनोवपाक शकतले, चड मोठ्या प्रमाणांत हांगासर येवपाक शकतले. हांव परत एकदां ह्या फेस्टिवलाच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी ह्याच हेचे औचित्य साधून आज 2 कार्यक्रम आमी मार्मागोवा तालुक्यात पार पडले. एक बाब संकल्प आमोणकर हांणी तिरंगा यात्रा त्या निमित्तान पुराय तिरंगा यात्रा काढली आनी बाब दाजी साळकर हांणी बायोडिग्रेडेबल बॅग ह्यो सगळ्या वस्त्रायल्ल्या स्टॉल तांकां डिस्ट्रिब्यूट केलो. ही बरी गजाल की बायोडिग्रेडेबलच पिशव्यो वापरप. प्लास्टिकाचो कचऱ्याचो भस्मासूद कमी करतले आसत जाल्यार बायोडिग्रेडेबल बॅग वापरप हाची बरी मॅसेज आमदार बाब दाजी साळकरान सगळ्या लोकां पर्यंत दिला. त्या खातीर हांव ताजेय बी खूब खूब अभिनंदन करता. तुकाराम
सप्तकाचे दुसरे दिसा विसर्जन जाता जो की 24 सप्ताह आसा तो आमी ह्या वर्सा मातशें बेगीन काडले कित्याक आमकां की 12:30 सुमार आमी समाप्ती करपाची आसा त्या खातीर बेगीन भायर काडला हो आतां विसर्जन दर वर्सा प्रमाणे आमी हो नाल आतां सारेवाड्याच्या समुद्रा उदकान सोडलेलो नाल तेजे उपरांत समाप्ती जातली समाप्ती जाल्या उपरांत सप्ताची समाप्ती जातली तो प्रसाद वाटून सगळ्यांचे मागीर विसर्जन जाता हे सांगपाचें म्हटल्यार कितें की जामकाराक हांव सगळ्यांक मागणें करता की सगळ्यांक बरें आरोग्य बरें दवरचें आयुश्य बरें दवरचें सगळ्यांचें कल्याण करचें सांबाळ करचें अशीच मुरगांवच्या बरोबर सगळ्या गोंयकारांक सगळ्यांचे तेंचेर आशिर्वाद आसचो ही दामोदरा कडेन खणखणीत विनंती. दामोदर महाराज की आज समाप्ती जाली आणि 2 दिसाचो जो उत्सव आसलो 1.5 दिसाचो 24 वरांचो सो ताज्या बद्दल म्हणजे कसो उत्सव हे जालो म्हणजे समाप्ती तर कालच्यान आतां पर्यंतच्यान आसा. देव दामोदराक वंदन करून सगळ्यांक घालता. आयज आमचो 125वो सप्ताक उत्सव आहा तो बरे भाशेन हे जालो आणि विविध कार्यक्रमूय जाले आणि देव दामोदरान आमच्यान इतको व्हडलो आशिर्वादूय दवरलो की समाप्ती पर्यंत आयज पर्यंत काय हे जावंक ना आणि बऱ्या भाशेन उमेदीन भुरग्यांनी सगळ्यांनी गोपाल काल्याक भजनांक दिंडेक पार्टिसिपेट जाले आणि आमच्या सप्तकाक खूब उत्सव वाडलो आणि अशेंच फुडेंवूय देव दामोदराक आमी प्रार्थना करता कित्याक आमचे हो सप्तक आणि गोपाल काला व्हडल्या प्रमाणान सक्सेसफूल जावनी आणि अशेंच वर्सान वर्स व्हडले चडांत चड भुरगे येवचे आणि सगळ्यांक आशिर्वाद दिवचो आणि बरे भाशेन दवरचे इतलो श्री दामोदर सांगपाचें म्हटल्यार सप्ताह हो 125वो ह्या वर्सा आशिल्लो म्हळ्यार बरो जालो बरो जालो हेचो अर्थ म्हणजे सांगपाचें म्हटल्यार इवन महाप्रसाद सुद्दां आशिल्लो तेंचे रिकॉर्ड जालो ते 10,000चे वयर लोक जाले जेवन गेले आणि सांगपाचें म्हटल्यार लोक हांगा आयले म्हणजे शेनवार आयतार आशिल्लो बट पावस बीन आशिल्ल्या कारणान लोक भरपूर जाले. आतां सुद्दां पळयल्यार तुमकां गोपाळकालाक सुद्दां येता आसतना सुद्दां लोक चडांत चड म्हणजे युवा जे जितले गांव आसा ते सगळेच पार्टिसिपेट जाता आणि बऱ्या उत्साहान आणि बऱ्या आपल्या उमेदीन मनयतात. आतां सुद्दां आमी गोपाळकाला जाता लोक आमकां जायना कंट्रोल म्हटल्यार इवन देवळांत सुद्दां तितलो जागो आसना जेणे करून भुरगे सगळे भितर जावपाचे सारके पूण तरी आसतना तांकां चान्स मेळना तरी सुद्दां भुरगे आपूण जावन आनी उत्साहान सगळे येतात आणि गोपाळकालाची सांगता करतात सप्ताची. बरं अरेंजमेंट कशें पळयता तुमी जे प्रशासन अरेंजमेंट तरी जायते बरें आहा फकत आमचो एकूच अरेंजमेंट म्हणटा ते जेन्ना आमी नाल पावोंक येता थंय मातशें गव्हर्मेंटान पयलींच आमची कितें तरी सोय करची हीच मागणी MLA कडेन मागता सगळ्या 3 MLA कडेन मागता जे आमी जो नाल सोडून गोपाल काल्याचो येता तांकां स्पेशली वास्कोचे आमचो दाजी साळकार आहा तो आमकां हांगा लागता ताणें तरी आपल्यान पर्सनली तरी ताणें हांगा हें करून आमकां मातशें एक पयलींच सोय करून दवरपाची. एक जाणां कितें म्हणजे मातशें हांगा प्रॉब्लम जाता देंवता आसतना त्या खातीर मातसो प्रॉब्लम जाता त्या खातीर शेळो बिळो जाता न्ही सो तें मातशें तेंच्यांनी पळोवचें वचून आमी सांगता करता बट तें अजून पर्यंत जावना त्या खातीर तितलें मातशें तेंच्यांनी आपल्या लक्षांत घेवचें आनी करचें.
गोपाळकाला खातीरच मातशें आनी कांय ना. बट दामोदर महाराज की जय, रामनाथ दामोदर महाराज की जय, गोपाळकाला बट ओव्हरऑल हॅपी आहे ना हॅपी आणि सगळे लोक उमेदीन असतात. सगळ्यांक सांगता आयज आमचो 125वो सप्ताक उत्सव आहा तो बरे भाशेन हे जालो आनी विविध कार्यक्रमूय जाले आनी देव दामोदरान आमच्यात इतको व्हडलो आशिर्वादूय दवरलो की समाप्ते पर्यंत आयज पर्यंत काय हे जावंक ना आनी बरे भाशेन उमेदीन भुरग्यांनी सगळ्यांनी गोपालकाल्याक भजनाक दिंडेक पार्टिसिपेट जाले आनी आमच्या सप्तकाक खूब उत्सव वाडलो आनी अशेंच फुडेंवूय देव दामोदराक आमी प्रार्थना करता कित्याक आमचे हो सप्ताक आनी गोपालकाला व्हडल्या प्रमाणान सक्सेसफूल जावनी आनी अशेंच वर्सान वर्स व्हडले चडान चड भुरगे येवचे आनी सगळ्यांक आशिर्वाद दिवचो आनी बरे भाशेन दवरचे इतलो आमची. श्री दामोदर महाराज की जय, गोपाळकाला भाई तुम्ही सांगा. सांगपाचें म्हटल्यार सप्ताह हो 125वो ह्या वर्सा आशिल्लो म्हळ्यार बरो जालो म्हणजे बरो जालो हेचो अर्थ म्हणजे सांगपाचें म्हटल्यार इवन महाप्रसाद सुद्दां आशिल्लो तेंचे रिकॉर्ड जालो ते 10,000चे वयर लोक जाले जेवन गेले आनी सांगपाचें म्हटल्यार लोक हांगा आयले म्हणजे शेनवार आयतार आशिल्लो बट पावस बीन आशिल्ल्या कारणान लोक भरपूर जाले. आतां सुद्दां पळयल्यार तुमकां गोपाळकालाक सुद्दां येता आसतना सुद्दां लोक चडान चड म्हणजे युवा जे जितले गोवन आसा ते सगळेच पार्टिसिपेट जाता आनी बऱ्या उत्साहान आनी बऱ्या आपले उमेदीन मनयतात. आतां सुद्दां आमी गोपाळकालाक आतां लोक आमकां जायना कंट्रोल म्हटल्यार इवन देवळान सुद्दां तितलो जागो आसना जेणे करून भुरगे सगळे भितर जावपाचे सारके पूण तरी आसतना तांकां चान्स मेळना तरी सुद्दां भुरगे आपूण जावन आनी उत्साहान सगळे येतात आनी गोपाळकालाची सांगता करतात सप्ताची. बरं अरेंजमेंट कशें पळयता तुमी जे प्रशासन अरेंजमेंट तरी जायते बरें आहा फकत आमचो एकूच अरेंजमेंट म्हणटा ते जेन्ना आमी नाल्ल पावोवंक येता थंय मातशें गोवोरमेंटान पयलींच आमची कितें तरी सोय करची हीच मागणी MLA कडेन मागता सगळ्या तिनूय MLA कडेन मागता जे आमी जो नाल्ल सोडून गोपाळकाल्याचो येता तांकां स्पेशली वास्कोचे आमचो दाजी साळकर आहा तो आमकां हांगा लागता तेणें तरी आपल्यान पर्सनली तरी ताणें हांगा हें करून आमकां मातशें एक पयलींच सोय करून दवरपाची. एक जाणां कितें म्हणजे मातशें हांगा प्रॉब्लम जाता देंव वता आसतना त्या खातीर मातसो प्रॉब्लम जाता त्या खातीर शेळो बिळो जाता न्ही सो तें मातशें तेंच्यांनी पळोवचें तें वर्सान आमी सांगता करता बट तें अजून पर्यंत जावंक ना त्या खातीर तितलें मातशें तेंच्यांनी आपल्या लक्षांत घेवचें आनी करचें गोपाळकाला खातीरच मातशें आनी कांय ना. बट श्री दामोदर महाराज की जय, रामनाथ दामोदर महाराज की जय, गोपाळकाला बट ओव्हरऑल हॅपी आहे ना तुम्ही हॅपी आणि सगळे लोक उमेदीन असतात. गोपाळकाला
दामबाबाचे सप्तका खातीर आमी आतां पळय आतां घालपा लागले 26 वर्सां जाली म्हाका एम्युजमेंट पार्क घालता तो प्रत्येक वर्साक आमी आतां पयलींसून हाडटाले तेन्ना कितें जालें तेन्ना केबलाचे आसताले आतां कितें जालें आयटम न्यू चेंज जायता आनी प्रत्येक वर्साक हांव चेंज करीत आसता तितून आतां पळय आमी रोलर कोस्टर हाडला न्यू आयटम हाडीत आसता हांव वर्साक आनी म्हाजें कितें हें स्वताचें चड एक 5 वर्स 6 वर्स जालें म्हणटकच आमी ते विकता भायर न्यू हाडटा मस्करी कित्याक आमचे गोंयचे जे वारे आहा ते हारे लोकांना ते मातशें हें जाता वीक जाता त्या प्रमाणे आमी चेंज करीत आसता ते तशेंच परमनंट चलयनाय आमी तेजेरच चेंज करीत आसता न्यू आयटम आनी तेन्ना पळय पावसूय येता केन्ना केन्ना त्या फाटी पावस येयलो ना लॉसूय जाता केन्ना फायदोय जाता आनी गांवचे जे लोक आहा जायते लोक हिंगाचे थिंगा वाड्या वयले बी सपोर्ट करता बरें कितें आसलें आमकां सांग आदाराक येता रोखडे ते भशेन करून आमी आमचे दामबाबाचे सप्तक बरे भशेन करून घेवन वयतात एवरी इयर आमी जेन्ना सप्तक येता म्हणजे आमी हॅपी आसता की आमी आतां घालतले तशेंच लोकूय उमेदीन आसता की आमी आतां सप्तकाक बसून आतां हे बसतले ते आतां हे फाटी कितें हाडला काय तेणे ते पळोवपाक लोकूय रावल्ले आसता आनी जायत्या लोकांनी म्हाका सांगले की तुवें बरें हाडला आयटम हे फाटी ते रोलर कोस्टर बी बरें हाडले तुवें ड्रॅगनाचे ते वयर सकयल जाता ते भशेन आमी केन्ना पळयलें ना ते एसर वर्ल्डान पळयताले आमी तशें आज गोंयान आमकां जात्रेक बसपाक मेळटा म्हणून लोक चड हॅप्पी आहा बरो आतां आज संडे न्ही संडे म्हणटकच लोकांचो रिस्पॉन्स बरो आहा तेन्ना आतां पळय शेनवारा बी मातसो लोक मातसो कमी आशिल्लो पावस बीस पडलो मातसो रातचो सकाळीसून ना आतां आमचे सांजचेच चालू जाता 5:00 स्टार्ट करता आमी म्हणटकच लोकूय मातशे लेट भायर सरता म्हणल्यार त्या टायमार मातसो पावसूय पडला पूण आयज बरें आहा दामबाबाचे कडल्यान बरें आसा आयज हय पयलीं आतां थिंगा आशिल्लो हांव गार्डनान बी घालतालो म्हळ्यार ते बिल्डिंग वाल्यांक बी मातशे डिस्टर्ब जाताले आमी धंदोच करपाक जाय अशें म्हूण चिंतप ना पूण ते कितें जाता आमी आतां येयले म्हणटकच लुगारय नाशिल्लो तेन्ना हो लुगारय नाशिल्लो पूण आतां गार्डनान आमकां घालपा पडटाले मागीर लोकांक जाय ते त्रास जाता म्हणटकच आमकां एक दीस समजलें की हिंगा ग्रावंड आहा म्हूण हांव भायर येयलो थिंगा मातसो धंदो बरो जातालो हिंगा मातसो कमी जाता त्या करपून मुखार जायत दामबाबाचे हितून आतां लोकांनी सगळ्यांनी आतां हिंगा भायर येयला म्हणटकच लोकांनी मातशें बरें कॉपरेट करून येवचें तानिया हॉटेल ऑपोजीट तिलक मैदानान हांवें घातलेलें आसा तेन्ना लोकांनी हिंगा येवचें मातशें बसपा खातीर दामबाबाचे आशिर्वाद घेवन हिंगा येवपाचें एम्युजमेंट पार्क बसपा खातीर